राजीव बाब, आज तुझे नाटक इतके हाऊसफुल जाले आम्ही भायर असलेले लोकांक आम्ही ज्या प्रमाणे भायर येयल्या म्हणजे ज्या प्रमाणे लोक उत्सूक आसलेले आणि जी कलाकारांची कला दाखयल्या आणि जे वातावरण सध्या चालू आहा तेजेर तुझे 2 उतरां सांग. वातावरण कसलें आसा? वातावरण म्हटल्यार हांगा आज थोड्यांनी पत्रकार परिशद घेतली आणि विशय बोलतोच उलयले. अच्छा त्या संदर्भात हय कशें आसा, कलाकार ताका फाटीचो कणो आसपाक जाय. फाटीचो कणो आसता पळय तो खरो कलाकार. आमडून हाडलेली गोरवां ही कलाकार आसपाक शकना. जेन्ना कला अकादमीचो प्रश्न येता पळय, कला अकादमीन ज्यो त्रुटी आसा त्यो जाग्यार घालपा खातीर कलाकार आमी मुखार सरल्या आनी ह्यो त्रुटी आसा म्हणूनच आमकां आवाज करचो पडटा. हांगा जर फॉल्ट नाशिल्ली, सगळें वेवस्थीत आशिल्लें जाल्यार आवाज करचो नाशिल्लो. आयज तिसरो म्हजो शो हावसफूल जावपाचें कारण एकूच की ह्या थिएटरान 2 हावसफूल शो जाल्या आनी आमी कला अकादमी बद्दलूय उलयल्या. सो 2 गजाली खातीर म्हाका दिसता ऑडियन्स आयिल्लो. कला अकादमी पळोवपाक येयल्ले, कला अकादमी कितें चल्लां तें पळोवपाक येयल्लें आनी वांगडा आमचें नाटकूय पळोवपाक येयल्लें. आतां कला अकादमी जर बरी, आतां ज्या पद्दतीन नाटक जालां पळय हें आमी सावंड सिस्टम भाड्याची हाडून केल्या. पुणून ही जर सावंड सिस्टम कला अकादमीची जी कितले कोटी मोडल्या ते मोडून जर आशिल्ली जाल्यार ताचो इम्पॅक्ट आनीक खूब बरो येतलो आसलो आनी आनीक बरे लोक एन्जॉय करतले आसले. हांव इतलीच विनंती करतां, ज्या लोकांक आमडून हाडल्या, जे लोक आयज पत्रकार परिशद घेवपा नांवान म्हज्या नाटका बद्दल उलयलो, म्हज्या नाटकाची पब्लिसिटी केली, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. पूण इतलेंच त्या कलाकारा कडेन मागता की आपल्या कुशियासाचेर हात दवरा. रंगदेवतेचेर हांगा ही रंगदेवता आसा पळय तिजेर हे आनी प्रामाणीकपणान सांगा हें जें केलां तें सारकें आसा काय रॉंग आसा. तुमकां रंगदेवता पळोवन घेतली आमी न्ही, कलाकारांची देवता ही रंगदेवता तीच पळोवन घेतले. आमी जर वायट केलां जाल्यार आमकांय पळोवन घेतली. सो रंगदेवते कडेन फकाणां नाका. आमकां फटोवंक शकता रंगदेवतेक आनी हे दिनानाथ मंगेशकर हॉल जेका पावित्र्य आसा तांकां फटोवंक कोण शकना. ती देवता आसा तिका फटोवं नाका. आमी आतां भायर जेन्ना लोक येताले कॅमेरार कोण उलोवंक रेडी नासलेले, मातसो भंय आहा म्हणून. पूण तेणें सांगलें आमी तियात्र पळयल्लो तेन्ना ते उदीक गळटाले आनी तेन्ना म्हणलो एसीचो जो आवाज येतालो पळय भितर तो आतां मातसो कमी जाला, पूण तितको असो कमी जावंक ना म्हणलो. पूण आजून तेंच्यांनी तितके ते थराक घालूंक ना. मागीर हांवें ताका म्हटलें की बाई तुमी तुमचे हें ना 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 म्हणलो. हांगा कितें जालां की आमी उलयले न्हू की ते मागीर म्हणटले आमी ते शिकोवन उलयल्या अशें ते उलोवंक लागले. आनी आज कितें जालें, पत्रकार जी तेंच्यांनी परिशद घेतलेली हांगा कलाकारांनी ते कले बद्दल आनी कितें घडलां तेजे बद्दल उलोवचें सांडून हांगा ते एडिटराक गोमंतकाच्या ते अशें विचारूंक लागले की एका गोविंद गावडे चे हे उल्लेख केले शिवाय एका झेम पडना. पूण हे खंयच्या खंय उलयता अशें काय दिसना तुका? हेच सांगता न्ही, मनशांक फाटीचो कणो आसपाक जाय. जें कितें उलयता तेका ते कलाकार आमडून हाडलेली गोरवां आसूंक जायना. हे कितें ज्यो पॉलिटिकल पार्टीचे जे मिटिंगांक व्हरता पळय आमडून 500 रुपया दिवन तसले लोक न्ही तुमी न्ही. तुमकां खरें खुशयत अशें जाल्यार हांवें ते पत्रकार परिशद जाल्या उपरांत हांवें एक व्हिडिओ करून धाडलेलो की तुमकां जर खबर ना जाल्यार येवन पळया म्हणून हांगा कितें जाल्लां तें आनी मागीर ठरया कितें उलोवपाचें तें. सो तांकां तूं कांयच करपाक शकना. लाचारी म्हणटा पळय न्हू ती गोंयान कलाकारांच्या ह्या थराक पावल्या की ती तांणी प्रूव करून दाखयल्या आयच्या पत्रकार परिशदेन घेवन आनी तांणी लोकांक कळपाचें कळ्ळें. सो लोक येतले, कला अकादमी पळयतले आनी कला अकादमी जी वास्तू आसा पळय ही देवता आसा ती कोणाक माफ करचें ना, इतलें नक्की. ते दिसा मिटिंगेक मिनिस्टर गोविंद गावडे आशिल्ले पूण ते कोणा कडेन उलयनासतना गेले. समज तेय एक कलाकार आनी ते सदांच म्हणटा कला तेंच्याय आंगान आसा आनी हें आसा, पूण त्या टायमार तेणें आपली प्रतिक्रिया कित्याक दिवंक ना आसतली? ते नक्कीच न्ही. त्या दिसा ते जर मिनिस्टर म्हणून येवन आशिल्ले, कलाकार म्हणून येयल्ले, आमी म्हाका दिसता 5-6 फावटी अपील केल्ली की कोणाक कितें दिसता तें उलया म्हणून. एज अ कलाकार म्हणून तेणें उलोवपाचो ताका पूर्ण फ्रिडम आशिल्ली. तेज्या बरोबर जे साथीदार आशिल्ले तेगेले कोण ते सल्लागार आशिल्ले तांकांय उलोवपाची मुभा आशिल्ली. ते सगळे थंय उलयनासतना ते कित्याक गेले तर थंय टॅकल हें करूं येतालें न्ही डिस्कशन. निमणे सगळे कलाकारूच आशिल्ले, कसली झगडी करिनाशिल्ली, आमी डिस्कशन करताले. ते थंय वगी रावले आनी मागीर कोणाक तरी मुखार काडटा, कोणाक तरी पत्रकार परिशद घेया, जाय तें करा.
आमी कला अकादमी जी पयलींची आशिल्ली, जी आमकां भाऊसाहेब बांदोडकरान बांदून दिल्ली, चार्ल्स कुरिया बाबान ती बरे तरेन सजयल्ली, ती आसा तशी केल्या शिवाय एज अ कलाकार म्हणून गोंयचे कलाकार वगी बसचे ना हो निवळ संदेश आसा गोविंद गावडे, गोंयच्या प्रमोद सावंत सरकाराक आनी हे जे कोण आमडून हाडलेले कलाकारांक तांकां जाता ते करुनी कला अकादमी ह्या जशी आशिल्ली तशी आमकां जाय, तो मेरेन आमी कलाकार म्हणून वगी बसचे ना. जेन्ना 70 कोटी म्हणजे हांगा 1 कोटीचो फ्लॅट येता आणि रेनोवेशन म्हटल्यार आतां समज एक कोणाचें एक 10 कोटीचें एक रेनोवेशन आसलें, हांगा 70 कोटी अशें कितें म्हणून ह्या रेनोवेशनान घातला काय दिसता तुका? त्याच खातीर प्रत्येक गोंयकारान येवन पळोवचें हांगा 70 कोटी खंय घातले ते. सो ते आमी सांगलें म्हणून कळचें ना. प्रत्येक गोंयकारान एक फावट एक विजीट दिवची. त्या दिसा किशोर गांवकारान हें केल्लो, एक व्हिडिओ केल्लो की निमणी आवयचेर नदर मारून वयची म्हणून. कारण ज्या पद्दतीन तेणी ते मोडल्या आनी ज्या पद्दतीन कला अकादमी हेजेर वेंटिलेटराचेर आसा पळय, ती प्रत्येक कलाकारान, गोंयच्या कलाकारान एकदां येवन पळोवची, एकदां हांगा एक परफॉर्म करचें आनी ताजी डिफिकल्टीज कितें आसा पळय त्यो पळोवच्यो, तेन्नाच तांकां कळटलें. पयर हांवें एक व्हिडिओ केल्लो, भायरसून हांवें पयलें, वयर पत्रे घातल्या, तर म्हाकाय सुद्दां एक प्रश्न पडलो, पत्रे घातल्या ते घातल्या, पोंदाक स्लॅब सुद्दां आहा आनी तरी आसतना प्लास्टीक घालूनय गळटी लागता. ते हांव कांय सांगपाक शकना, ते तेणीच सांगपाचें, कारण काम तेणी केलां. पूण एक खरें आसा, रंगदेवता आसा, रंगदेवतेची जी प्रामाणीक केल्या शिवाय रंगदेवतेनूच वयर काडल्या आनी रंगदेवतेक खबर आसा तिजे दोन घात मारल्या तेणी काय खंय दवरप ते, तो ती पळोवन घेतली. बरें, शेवटचो तुका तुजो शो सक्सेसफुलाचेर सक्सेसफूल जाता, हय, नव्या कलाकारांक कितें सांगूंक सोदता? कांय ना, प्रामाणीकपणान काम करा, रंगदेवतेची सेवा करा. 2 वरां 3 वरां जी स्टेजीर आसा पळय ती प्रामाणीकपणान रंगदेवतेची सेवा करा. लोक हावसफूल कित्याक करता जाल्यार आमी लोकांक ग्रांटेड धरिना, ऑडियन्साक ग्रांटेड धरिना. लोक हे आमचे देव, तांकां खुश करपा खातीर तूं ताका कितेंय करतलो जाल्यार लोक येवचे ना. आमचे म्हाका दिसता तिसरो सेगीत शो हावसफूल आनी अजुनूय आमकां डिमांड आसा. सो ऑडियन्साक ग्रांटेड दिवं नाका, ऑडियन्साक जाय ते म्हणजे बरें दिया, क्वॉलिटी दिया, वेगळें कितें तरी ते लोक येतले. तुमी ते दिसा एक शेवटचो एक लास्ट अशें विचारलेलें की व्हायट पेपर हाडा, हांगा सगळे मिनिस्टर या, CM या, बसोन उलोवया, हेजेर तुमकां कितें रिप्लाय बी येयला? कांयच ना, ते कांय रिप्लाय करचे ना, ते कांय रिप्लाय करचे ना. म्हाका दिसना अजून कांय रिप्लाय ना ताजेर. ओके, म्हणजे संगीत खुर्ची कशी हेजेर तेजेर दुखलाप चालू आहा. आनी कला अकादमीचो, गोंयच्या सरकारान कला अकादमीचो आनी गोंयकारांचो कलाकारांचो फुटबॉल केला. हो काडटात, आर्ट एंड कल्चर काडटा PWDचेर घालता, PWD काडटा GS आनी कोणाचेर घालता, अशे पद्दतीन हे चालू आसा. हो फुटबॉल खेळ थांबोवपाक जाय, कला अकादमी उबी उरपाक. बरें, तुमी वेळ दिलो म्हणून धन्यवाद. थँक्यू.